स्टार्ट करपाक प्रायमरी प्रोसिजर कितें आसा तो स्टार्ट करपाक केलो. आतां तेजो कितें आसा की परत परत ते थर्ड डिस्ट्रिक्ट अशें विशय जायना. सरकारान कितें आसा सगळो फायनल डिसिजन घेवना. आज डिमांड आसा. आज खुबशे आमचे जे पळय आसा न्ही माननीय आमदार पळय आसा न्ही आपल्याली सूचना मांडटाले तेजेर उलयतले कळ्ळें आनी तितल्यान तो सॉल्व जातलो. कित्याक गडबड करता हेडक्वॉर्टर कोणा सगळ्या लोकांक बरें पडटा तशें करतले. तुमचे पूण थोडे आयडी मागता थोडे ते आयडी सगळ्या लोकांक आतां समज 4 तालुके आसा 4 तालुक्यांतल्या मॅक्झिमम लोकांक खंय बरें पडटले तो करप. खंय बरें पडटलें तुमच्या हिशोबान पळय सगळे ते सर्वे करून पळोवपाक जाय. तुमकां अंदाज ना तेजो कित्याक तुमी कोणी तरी कसलें नांव घेतलें न्हू अविचारीपणांनी ते मागीर नासता तशें कोता येना. जास्त लोक खंय आहा लोकेलिटी आनी खंयच्या लोकांक कितल्या लोकांक खंय पयस पडटले कित्याक ते कोणाक पयस पडटले थोड्यांक सोडपाचें. सर तुमकां खंय दिसता जावचें कशें कोणाक तुमचें मत कितें? पळय हांव कसलो अभ्यास करच्या उलयता मनीस न्हू. म्हाका अभ्यास करपा जाय. सावड्डेच्यान कुडचड्यार कितले पडटा सावड्डेच्यान केपें डिस्टन्स कितले पडटा त्याच प्रमाणे सांग्या वयल्यान कुडचड्या लोकांक काणकोणच्या लोकांक खंय कोणाक त्रास जायना अशे पद्दतीन तें करपाक जाय अशें म्हजें मत आसा. थँक्यू सर.